म्हजें नांव नारायण नायक। आयचो व्हिडिओ काडपाचो मुद्दो एकूच आसा की आयच्या सोंपत्या दिसाक जे 2025 वर्स आहा, हे आयचे दीस लास्ट दीस आहा, हे व्हिडिओ काडून एक मॅसेज दिवपाचो एक प्रयत्न करता। कित्याक हेजे पयलीं हांवें व्हिडिओ काडून जायत्यो मॅसेज दिल्यो, पूण आमच्या गोंयकाराचे जे स्वाभिमानी गोंयकार आहा पळय न्हू, तेंचे दोळे उक्ते जायना। तांकां हे जे राजकारणी आहा पळय न्हू, हे करप्ट राजकारणी आहा पळय, तांकां बरें गुलाम करून दवरलेले आसा। तांकां अशें प्रमाणान गुलाम करून दवरले आहा की ते सांगता थंय तेंच करचें पडटा, नाजाल्यार तांकां ऑप्शन ना। ऑप्शन कित्याक ना की एक लिडर आसपा जायो जो सगळ्यांक घेवन वचोन हे राजकारण्याचो बापूय जावन चलोवपाक जाय की बाबा गोंय सांबाळपाक। पूण असो आजून सुद्दां थंय लिडरशीप ना, ऑपोजिशना कडेन ना। तेन्ना म्हागेलो सांगपाचो मुद्दो इतलोच आसा की हे आतां गेल्या त्या वर्साक 2025 आयज आमी बाय बाय करतात आनी फाटल्या येणाऱ्या वर्साक आमी वेलकम करतले। पूण जे गेल्या त्या वर्साक जे 2025 हें वर्स सोंपता पळय न्हू, हितूंक कांय बऱ्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा आनी कांय इरिवेबल गोश्टी जाल्ल्यो आसा, जितूंक हानिकारक चड आसा आनी समाजाचेर हेजो परिणाम जावन आसा। जे गोंयकार नीज गोंयकार रावतले पळय तेंचेर फुडल्या येणाऱ्या पिळगेक भरपूर हेजो परिणाम जातलो। हेजेर आजून सुद्दां आमचे स्वाभिमानी गोंयकार जे आपूण नीज गोंयकार म्हणटा पळय न्हू, कांय लोक आसात आनी थोडे भायले येवन हांगा रावलेले आसा तेवूय आपूण गोंयकार म्हणटा, हेणी आजून सुद्दां हेजेर विचार केल्लो दिसना। आयज आमचो सरकार जो आहा पळय न्हू, तो खाली हाजेचो बोटव्याचेर आपली स्वताची पोळी बाजून घेवपाचेंच काम करता। आयज जर पळोवपाक गेल्ले वचत जाल्यार तुमी गेल्या त्या वर्साक आतां हे 26 वर्स लागची पयलीं 25 वर्साक कितल्योश्यो घडामोडी जाल्ल्यो आसा। वयता वयता लोकांचो प्रोटेस्ट चाललो आसा, मेन करून ह्यो जमनीचो हे लँड माफिया जे पळय दिल्लीवाले आनी खंय गुडगांववाले आनी खंयच्या UP बिहारवाले येवन आयज गोंयाचेर पळय राज करपाक सोदता। आनी आमचे हे कांय करप्ट पॉलिटिशियन जे आपूण सत्तेर बसून आसा पळय न्हू, हे खाली त्या आजेच्या बोटव्याचेर आनी खोक्याचेर आयज तांकां फ्री हँड दितात की तुमी गोंयाक आओ तुम्हारा गोवा आहे म्हणटा ते यो, आनीक फ्री दितात तांकां, सगळें फ्री दितात। आतां म्हजें घर हाडलें फ्री दिवपाक, तशी हेजे फुडें आतां फ्लॅटूय हाडपाचो म्हणटा तो CM, म्हजो फ्लॅटूय येवपाचें आहा। सांगपाचो मुद्दो कितें आसा, बारीक तुमी आजून सुद्दां विचार करिना बाबा हें गेल्या त्या वर्साक आतां 25 पळय काबार जाता न्हू वर्स, ह्या वर्साक कितल्योश्यो घडामोडी जाल्ल्यो आसा। हितूंक सरकाराचेर गळ्या कडेन नाका कडेन सुद्दां प्रेशर येयल्लो, पूण ते कांय लोकांची अशी पळय दिशाभूल करून तो प्रेशर न्हू कांय करून फुस करून उडयतात, म्हणजे लोकांक ते भियेनाक, आयच्या दिसा लोकांक भियेनाक। आनी पयलूचे जे सरकार आयिल्ले ते लोकांक भिताले, खंय तरी ते नमते घेताले, पूण आयचो हो सरकार गोंयांत चल्लेलो पळय न्हू, हो नमतो घेतो दिसना। आतां तुमी रिसंटली जी घटना घडली, जे आरोपोरा जे क्लबाक उजो लागून इलिगल क्लब चलतालो, हे सरकाराच्या आशिर्वादान चलतालो, ताका उजो लागून 25 जाणांचो हेणी बळी घेतलो, 25 जाणांचो बळी घेतलो आनी CM रातोरात थंय पावलो आमचो दाखोवपाक बाबा आपूण सहानुभूती दाखोवपाक। आयज ते घटनेक जवळ जवळ म्हाका दिसता 25 दीस जायत येयल्ले आसा। आजून सुद्दां कितें जालां तेजेर, आजून सुद्दां कितें जालां जाल्यार तुमी सांगचें। खाली 3 जाणांक सस्पेंड केले आनी आयज पेपरार येयलां गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्डान सस्पेन्शन इज नॉट द एक्शन। दोतोर प्रमोद सावंत, सस्पेन्शन इज नॉट द एक्शन। आयज तुमी अक्षरशः हे 25 लोकांची बळी घेतलेलो, तांकां जर तुमी न्याय दितले जाल्यार सस्पेन्शनाचेर काबार जायना। आनी आतां तुजे कडेन ऑलरेडी तुगेल्याच डिपार्टमेंटान जो तुवें अपॉयंट केलो मरे, मॅजिस्ट्रेटाक अपॉयंट करून रिपोर्ट पावलेलो आसा, त्या रिपोर्टाचेर तुगेल्या आजून सुद्दां तोंडांतल्यान उतर भायर सरना मरे। रिपोर्टाचेर फुडली कारवाय तूं कितें करतलो तर तुगेले रिपोर्ट ना। तूं वयल्या काल मिडियाक सांगता की रिपोर्ट तुमकां फाल्यां मेळटलो म्हणटा तो सांज मेरेन, काल सांगता तूं सांज मेरेन रिपोर्ट मेळटलो। रिपोर्ट मेळोन पब्लिकान आयज कायदो हातीन घेवपाक जायो अशें तुका दिसता? अरे हे 25 जाणांची जी पळय तुमी मर्डर केले पळय न्हू, ती विसरले तुमी आनी लोकूय विसरले। हांव गोंयच्या स्वाभिमानी लोकांक विचारता, आयज वयता वयता ते लोकांचो प्रोटेस्ट चल्ला। काल पयर हांगा जालो, खंय तुगेलो शिवोली जालो, मागीर मांद्रे जालो, मागीर आतां चिंबला जाला। हे प्रोटेस्ट कोणाक लागून करता रे लोक? आनी जे पळय नीज गोंयकार हे फुडें सरोन प्रोटेस्ट कोणाक लागून करतात? जे आमची फुडली पिळगी आसा, जे आतांची जनरेशन आतां फुडली पिळगी येतली, तांकां कितें तरी हे गोंयाक सांबाळून दवरपाक लागूनच हे प्रोटेस्ट चल्लेले आसा। आमची जमनी आयज सांबाळून दवरपाच्यो म्हणजे कितें तरी म्हळ्यार आमची जमनी, नीज गोंयकाराची जमनी आयज घे काडटात आनी दिल्लीवाल्यांक विकतात। आनी ह्यो सांबाळून दवरपाक जर तुमकां नाका जाल्यार तुमी येणाऱ्या पिळग्यांक खंय धाडटले तुमी?
खंयच्या देशांत धाडटले? तांकां रावपाक स्थान खंय आसतलें रे? आयज आमचे हे गब्बर जावन पळय, हे गब्बर जावन आयज सरकार चलयता पळय न्हू, हांकां खाली आजयेचो बोटू आनी खोके जाय मरे. हे मेळ्ळे जाल्यार सगळें ओके. आनी कालची जी घटना जी पळय 25 जाणांची पळयली जाल्यार दिल्ली गेले, खोके पावयले आनी ऑल इज ओके जालें. आतां कारवाई कोणाचेर रे? खाली पंचायत सेक्रेटरी आनी सरपंचाचेरच? होम डिपार्टमेंटाचेर कारवाई कित्याक ना रे? एक्सायज डिपार्टमेंटाचेर कारवाई कित्याक ना रे दोतोर प्रमोद सावंत? तुगेले कारवाई कितें म्हणटा? कारवाई म्हळ्यार कितें? सस्पेन्शन इज नॉट अ कारवाई. तांकां जेली उडय मरे. ते डायरेक्टर सिद्धे हळर्णेकर जेली उडय मरे. एक्सायज डिपार्टमेंटाचें लायसन पळय दिल्लें पळय न्हू, तांकां खबर ना पंचायतीचें लायसन कोणें दिवपाचें आनी कोणाची वॅलिडी आसता तें सगळें हायर जे वयर बसलेले आसता पळय न्हू, हांकां बेजीक हे ABCD खबर आसपाय मरे. काय वयल्यान तुमी रिमोट कंट्रोलाचेर चलयता रे? आतां तुमी दिल्ली गेले, खोके पावयले, ऑल ओके जाले. ह्या वटेन 8 दिसां भितर सील मारलेली जी इलिगल म्हणून क्लब आनी बारां पब चलताले पळय न्हू, ती आतां उक्ती जाली मरे. म्हणजे तेंचे कडल्यान खोके गावले. म्हणजे तुमी हे मेल्ले 25 जाणांचे हेंची मर्डर केली पळय न्हू, तेंची मोड्याचेर आयज तुमी पोळी भाजून घेतले मरे. म्हणजे तुमकां इतलें मात सुद्दां कुशेच ना रे? तुमी कसले हितूंतल्यान जल्मा येयल्या रे? कसली येवनींतल्यान जल्मा येयले रे तुमी? अरे हे 25 जाणांचे आजून तेंच्या आत्म्याक शांती लागोना, तेंचे आजून सुद्दां आत्म्याक थोड्यां दहन जावना आनी आतां तुमी काडटाक आनी सील मारले, एक्शन घेतलें म्हणून प्रमोद सावंत मुडार येयलो आनी रोखडे सील काडले मरे. इलिगल 8 दिसांनी लिगल जाली. ही पब चलताली नाल्यार क्लब चलताले ते इलिगल 8 दिसांनी दिल्ली गेले, दिल्लीच्यान खोके पावयले नाल्यार खोके घेतले आनी ऑल इज ओके जाले आनी सील ह्या वटेन उक्ती जाले. शंकर पणजी सदांच बॉब मारता. किशोर आमचो सर जो गांवकारीचो तो सदांच तुमची दोळ उक्ती करता. किशोर गांवकर चॅनलाची मार्फत अशी वेगवेगळे एक्टिविस्ट आसतले, मागीर ते फिदोल आसतले, मागीर तो राम आसतले, सगळे एक्टिविस्ट कोणा लागून हे मारता रे? आयज तुमची दोळे उक्ती करपाक कित्याक लागून सोदता? आमची फुडली पिळगेक कितें तरी सांबाळून उरपा जाय म्हणटा. आयचे दिसा आयज 17वें वर्स 25वें आयचे दिसा जे इरिपेबल जे पळय लॉस जाला, जमनी विकल्याक नाल्यार आनी कितें जे पळय शेत पुरयल्याक, आगर कन्वर्ट जाल्याक, हे विश्वजितान, हे पप्पू सावंतान, प्रॉपर्टी सावंतान, हे परतून मेळपाचें आहा रे? तुमची दोळे कित्याक उक्ती जायनाक रे? नीज गोंयकारांक म्हागेलो एकूच प्रश्न आसा, आजून सुद्दां तुमचे हे सरकाराच्या एगेन जी कारवाय चल्ली आहा तेजे दोळे कित्याक उक्ती जायनाक? परतून तुमी तेंच्यात वचून फुलांचे हार घालतात, तेंची आरती करतात, तेंचेर फुलां उडयतात, तेंचेर कितें शेनाई वाजयतात. हे वेगवेगळी कारणां चल्लेले असले हे निर्लज मनशांचेर तुमी फुलां उडयतात, आरती उडयतात. ह्यो बायलांक हांव विचारता पयलीं, ज्यो कोण करपी आहा पळय न्हू तांकां विचारता, तुमी तुमचोय स्वाभिमान विकून दवरला? हे खाली ते कितें महिला मंडळाक कितें डोनेशन दितात नाल्यार तुमकां आरती उडोवपाक 500ची नोट दितात, 1000चे 2 नोटी दितात म्हणून स्वाभिमान उडयला? तुमकां जर खरें जर आरती उबोवपाक जायो, कोण जे गोंया खातीर बरें करता तेंची वळख, तुमचे भुरगे पास जाल्यार तेंची वळख, तुमचे घोव बरें काम करता तेंची वळख. आरती कोणाची करप आसता? देवाची करप आसता. आनी सेकंड तेजे उपरांत देव कोणा मानता? तुमी घोवाक मानपाचो. हे असले निर्लज कलंकीहीन मनशाक तुमी आरती उडोवन कितें दाखोवपाक सोदतात? तुमी तुमचो स्वाभिमान विकून दवरलेलो आसा. आयच्या दिसाक आमच्या फुडग्या पिळग्यांक, तुमच्या भुरग्यांक तुमी आरती उवाळून तांकां आनीक जमनी विकपाक तुमी दितात. ह्यो गोंयकाराची जमनी, ज्यो शेतां आगर ना, ज्यो फॉरेस्ट जे जमनी आसा पळय न्हू, तुमी तांकां आनी प्रोत्साहन दितात. वयताक इलेक्शन येयलें, 500ची नोट पडली नाल्यार आनी कित्याची नोट पडली, वोट तांकां दोळे धापून मारतात. मागीर तुमकां खाली तुमचो स्वताचो स्वार्था लागून तुमी आयज हें करतात पळय न्हू, हें फुडली खंयची दिशेन वयतलें? आमची गोंय दिशेन खंयचें वयतलें? आयज दिल्ली सारकेल्या स्टेटीक ऑक्सिजनाचे मास्क लावन लोक आयज रस्त्यार भोंवतात, कित्याक थंय पोल्युशन इतले प्रमाणान वाडलेलें आसा, थंय रावपाक कोणाकूच जायना. आयज मिनिस्टर जावन सांगतात, आयज मिनिस्टर नितीन गडकरी जावन सांगता 2 दीस थंय रावपाक जायना म्हणटा. ह्या वटेन आमच्या गोंयाक स्थायी रावन हो जो आयज BJPचो मिनिस्टर आसा पळय न्हू, कोण तो तुगेलो महाराष्ट्राचो, तो सांगता ह्यो बिल्डिंगी बांदप म्हणल्यार म्हणटा तो डेव्हलपमेंट न्हू. म्हणजे हे सरकाराची दोळ उक्ती जायनाक आनी आमची गोंयकार जे रावतात तेंची दोळ उक्ती जायनाक. बिल्डिंगी तुमकां दिसता डेव्हलपमेंट, सरकार म्हणटा आमकां कितें डेव्हलपमेंट जाय, आमकां पयशे येता ते जाय. म्हणजे जमनी विकून तुमी कितले पयशे जाय पडटले रे? गोंयाक सांबाळपाक जर तुमचे कडेन आशिल्ले एसेट तुमी विकता मरे, आनी तुमकां खाली स्वार्था लागून हे हाजेची बोटी आनी हेका लागून तुमी हे 25 जाणांची जी पळय बळी घेतलेली
तेजेर तुमी तुमचीच पोळी भाजून घेतली मरे. तुमची पोळी भाजून घेतली म्हणजे लोकांक न्याय ना जाल्यार तुमकां सत्तेर बसोवन जे लोकांनी जिखून हाडल्या तांकां न्याय दिवपाक तुमकां खंयच हें ना. तुमकां कितली दिल्ली गेले, आजेचो बोटू दिलो नाल्यार खोके दिले, ऑल ओके जाता तुमगेले. आयज 25 जाणांची मेल्याची तुमी पोळी भाजून घेतली. आनी फुडें ते क्लब जे पळय सील मारलेले उक्ती केल्या पळय न्हू तेंचे कडल्यान कितली घेतले रे. आनी थंय जे फाल्यां कितें इन्सिडेंट जातलो पळय न्हू तेंचेरी पोळी भाजून घेतली तुमी. म्हणजे हे तुमकां कितलेशे स्वार्थ आसा रे. अरे तुमी हे पॉलिटिशनां येवची पयलीं कितें आशिल्लें, कितली तुमचे कडेन माया आशिल्लें. आयज तुमचे कडेन माया जी पळय आहा ना तुमचे कडेन वंशान वच पिळग्यान पिळग हावपा जावपाना मरे. पूण तुमी आतां हें दाखोवन दिता हे 25 जाणांच्या मड्याचेर जे तुमी आयज पोळी भाजून घेतलेली आहा पळय न्हू आरपोरा हे क्लबाचेर, हे तुमगेले वंश काबार करतले. तुमगेले वंशा सुद्दां खावपा वचपाना. हे फाल्यां हें जें तुमी पळय आयज माया एकटेन केल्ली आहा पळय न्हू ही खंय तरी देवाक दान वयतली नाल्यार भलतोच कोण तरी खावन वयतलो. हेजो तरी विचार करा मरे. तुमच्या भुरग्यांक जे श्राप लागतले. हे लोक जे पळय मेल्याक आनी जे पळय कोण इन्सिडेंटाक पळय घायल जाल्याक पळय न्हू हे तुमकां अक्षरशः मनांतल्यान श्राप दिता मरे. हे मनांतल्यान श्राप दिवन सुद्दां तुमी सुदरना रे. म्हणजे तुमकां खाली सत्ते फुड्या लोकांची किंमत ना. ह्या प्रमाणान तुमी आयज हे सामके टेरर आयज गोंयांत करून दवरलेलो आसा मरे. म्हणजे हेजो जाप तुमकां खबर ना आयज नाल्यार फाल्यां दिवची पडटलो म्हणून. आयज व्हडले रथी महारथी जाले. ही सत्ता मरे आयच्यान कालच्यान चलना. सत्ता हेजे पयलीं हुकुमशाही सुद्दां भोगून गेले. पूण आयज ते सत्तेन तांकां जमीन दाखयली आनी तुमकां दिसता तुमकां सत्ते फुड्या आमकां कोण हालोवपा जावपाना म्हणून हें तुमगेलो मरे भ्रम. हो तुमगेलो भ्रम तुमकां एक दीस दाखोवन दितलो पळय न्हू तेन्ना ह्या गोंयाचो विनाश जाल्लो आसतलो. आनी गोंयचे लोक हे पळय हांकां जे पळय सपोर्ट करतात हे आयज जे गोंयचे लोक म्हळ्यार जे कोण वोटर आहा नाल्यार गोंयांत रावपी आसा पळय न्हू आयज हांकां हे सत्तेक बसलेल्यांक माजोवन दवरल्या पळय न्हू तांकां हेजो प्रायश्चीत भरचें पडटलें. आनी हेजे वांगडा वल्याचे वांगडा सुकेंय जावळोन वयतलें. हें मात तुमी लक्षांत दवरचें. आयज तुमकां हांव सांगपाचो मुद्दो इतलोच आहा की हांव वारंवार हांव काडटा सपनेश काडटा मागीर तुगेलो सपनेश येल्लेकर काडटा शंकर पळय जर दिसान दीस वडोवकी काडटा. तुगेलो किशोर सर आमगेलो गांवकारीचे वेगवेगळे प्रश्नांतल्यान तुमची दोळ उक्ती करपाक प्रयत्न करता. पूण आयज आमची गोंयकाराची दोळ उक्ती जाता तें खंयच दिसना. आनी एकाक लागून आमचो गोंयचो ह्यो विध्वंस पळय हे पॉलिटिशनांनो चालूच दवरलेलो आसा. दिसान दीस आयज कन्वर्जन चालू आसा. ज्यो कन्वर्जन जमनी कोणाक लागून रे. गोंयकाराक जमनी कमी आसा. तुमकां बग्ग बगरे दिल्लीवालेच कित्याक जाय पडटा रे. तुमकां ह्यो खोके पेपट्यो गावता म्हणून जाय मरे. म्हणजे फुडली आमची पिळग्याची तुमी एकट्यानी विचार करना मरे. आयज तुमकां म्हणटा डेव्हलपमेंट. तुमकां डेव्हलपमेंट जर करपा जाय जाल्यार जे लोक रावता पळय न्हू त्यांचो डेव्हलपमेंट करा. जे स्थायी जावन गोंयांत आसा पळय न्हू स्थायी आसा एट प्रेझेंट त्यांचो डेव्हलपमेंट करा. तांकां प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर दियात. ना हे दिल्लीवाल्यांक लागून तुमी व्हडल्यो मेगा प्रोजेक्ट हाडून तांकां बिल्डींग बांदपाक इलिगली परमिशन दिवं नाका. आयज जी गोंयांत जी पब चल्ल्या पळय 90% दिल्लीवाले चलयता. कित्याक तुमी तांकां रान मोकळें करून दिल्लें आसा. आजेचो बोटी दियात खोके दियात तुमकां ऑल ओके. ताका लागून ही 2-2 वर्सां लायसन नासतना जी चलताली ती तुमकां 8 दिसांनी तुमी लिगल गेली. तांकां सील मारले तुमगेलो खोके इज ऑल ओके जाले आनी आतां 8 दिसांनी लिगल जाली. CRZाक लिगल कशी जाता रे. CRZाक जी एक्टिविटी चलता ती लिगल कशी जाता. तुमी दाखोवपाक लोकांच्या दोळ्याक उदक लायलें आनी कितें तरी मातशी एक्शन घेतली म्हणून दाखयली. उजो लागले एक जाग्यार आनी ज्या जाग्यार आरपोरा उजो लागलो आनी आरपोरा बिचार जे तेगेले दुसरी जो पब आशिल्लो ताका हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली मोडपाक. सीएमान हांगा आपल्याला कितें फुलू फस्त्यार होजनी मारून घेतले आनी आपणी मोडपा लायले म्हणटा. सीएमाक इतलो पावर आसा मोडपाचो जाल्यार आजून सुद्दां बाकीची इलिगल चट ते कित्याक मोडिना रे. ताका आमकां वारंवार हायकोर्टाक कित्याक वयची पडटा रे सीएम. हेजोय आन्सर सीएमान दिवचो आनी हेजो लोकांनी विचार करचो. हे लोक पळय भ्रमाक रावलेले आपण हे आमकां नोकरी दितल्यो नाल्यार ह्यो स्किमीचे लाभ दितले. तुमकां आयज ते स्किमी दिल्याक पळय तुमकां आंबडून व्हरपाक गोरवांक जशी पट्टी घालून व्हरता पळय आंबडून ये करून तशी तुमकां ते आंबडून व्हरतात. मिटींग जाल्यो आंबडून व्हरतात. कितें कसली फंक्शन जाल्यो आंबडून व्हरतात. आरती करपाक आंबडून व्हरतात. नाजाल्यार तुगे फाल्यांच्यान स्कीम बंद. हे प्रमाणान तुमकां तेणी आयज मेंटली न्हू सीक करून दवरलेले आसा. अरे हे पयशे आमचेच मरे. आमच्याच पयशांनी आमकां ते फटयतात मरे. आनी ते आपल्याले खोके घेवन पेटी घेवन हे सगळे सृश्टीचो विनाश करपाक जाल्लेले आसा मरे. हेजेर तुमचो केन्ना दोळ उपतो जातले रे. तेन्ना आजून सुद्दां कांय काबार जाली ना. उरलें तें तरी आमकां सांबाळपाक जाय. आनी न्यू वर्सांतल्यान तुमचो विचार आसचो गोंय सांबाळपाक. ना हेंचेर फुलां मारपाक ना हे पॉलिटिशनाचेर. हे कलंकी पॉलिटिशन
हे जे आहेत पळय 70 भरल्या कलंकी तेंगेले जर पळयले न्हू तुमगेले हँडबॅग पळयलेल्या फाटल्यान फुडल्यान जी हँडबॅग आसता पळय न्हू कोण फार्म हावजात दवरता कोण फ्लॅटां दवरता हांकां तुमी आयज आरती उळोवपा येता कित्याक तुमचो नाइलाज जाल्लो आसा तेन्ना तुमी हे गुलामीकींतल्यान जर भायर सरतले जाल्यार होच चान्स आसा नव्या वर्साच्यान तुमी निश्चय करचो आनी मनाक ठाम दवरचें आयच्यान आमी हेंची गुलामीगिरी करपाचें सोदतले आनी गोंया खातीर नीज गोंयकार म्हणून दाखयतले झगडटले आनी हे 70 बसलेले जे पळय कलंकी आसा हे पॉलिटिशियन हांकां खुर्चे वयल्यान खाली ओडटून उडयतले आनी तांकां हितूंक जेलींत घालतले हो जर निश्चय केलो न्हू आनी तुमी जर एकवट जावन दाखयलो जाल्यार हांकां खंयच्यान कोणूच केदो व्हडलो पॉलिटिशियन आसूं कोणाक सुटका ना हे सगळे जेलीं वयतले हेजो निश्चय करचो आनी न्यू वर्सा न्यू रेजोल्युशन दवरचें की बाबा आयच्यान आमी एक कलंकी हे पॉलिटिशियन जे स्वार्था लागून गोंय विकतात हेंचे फाटल्यान आमी रावपाना आनी हांकां आमी आयच्यान आमी दाखयतले आमी गोंयकार नीज गोंयकार कितें तें हें जर तुमी ठाम निश्चय घेतलो जाल्यार गोंयांक कितें उरलेलें आसा तें आमगेलें साल्वार जातलें आनी हांव तुमचे कडेन हात जोडून मागता न्यू वर्सा हें रेजोल्युशन घेवचें आनी हे पॉलिटिशियनां हे करप्ट आहा पळय न्हू हांकां घराक न्हू हांकां जेलीक धाडचें इतलेंच मागी मागणी देव बरें करूं.